बार्देस तालुक्यांतल्या नास्नोडा वाठारांत रोड रेजीच्या वादांतल्यान सुरी हल्लो जालो. हो सगळो प्रकार कुशीक आशिल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात कॅप्चर जाला. ह्या हल्ल्यांत मंथन आगरवाडेकर हो तरणाटो जखमी जाला. ह्या प्रकरणात जखमी जाल्ल्या मंथनान म्हापशें पुलिशेंत कागाळ केल्या. आपल्याचेर एकल्यान न्हय तर चौगांनी हल्लो केला. आंगार वार केल्ल्यान आपल्याक 12 टाके पडल्यात असो आरोप केला. हल्लो केल्ल्या सगळ्या दुबावितांक अटक करचे अशी मागणी जखमीच्या फामिलीन केल्या. पयलीं कामाक वयतालो हांव. कामाक वयच्या पयलीं मातसो टायम आहा न्हू म्हणून हांवें नवी गाडी घेतली ती शिरगांव दाखोवली. वयताना एकल्यान म्हाका गाडी लायली सायडीक आनी गेलो. गाडी हालते म्हणून हांव तेका वितरोंक गेलो. वितरोंक गेला थंय तो म्हणूंक लागलो आपली तुका हें करूंक जाय तें जालें फुडल्यान आपले कडेन सुबेज कितें उलयता काय म्हणूंक लागलो. तूं ताका वळखता? ना, हांव तेका वळखना. ओके. कोण तो हांव कांयच वळखना. कितें जाल्लें एग्जॅक्ट कितें जालें? तूं वयताले फोटो काडपाक वयतालो. तो खंयसून येयलो? तो तोच वयतालो म्हाज्या वाटेन, म्हाका लायलो आनी हांव फुडें गेलो. ओके, मागीर तेच्या उपरांत? त्या उपरांत हांवें ताका विचारलें न्हू, तो आपल्याक विचारपी कोण अशें कितें उलोवप जालें. मागीर विचारतलो कितें कितें. ओके, मागीर? जालें, मागीर फोन हाडलो हातीन, तो काडून घेतलो हेणी. काडलो फोन मागता म्हणून परत परत म्हाज्या थापडाय मारला हेणी. थंयच मारली? हय, फोन दीत मेळलो, थापडां मारून गेलो. म्हाका आपयतालो तूं बस म्हणून बायकीर, घोव व्हरतलो ते हाड. तेन्ना म्हटलें म्हाजो फोन दिवंक वयता हांव, कामाक टायम जाता आनी कितें. तो आयकना. तेच्या उपरांत? परत मागीर परत म्हाजेर आनी एक थापड मारलो. त्या खातीर म्हाका तिडक हांवें मारूंक गेलो. तुज्या भावाकूय मारलें न्ही? ना. ओके, मागीर तेन्ना तुमची झगडी जाली पळय, मागीर सीसीटीव्ही फुटेज दिसता की आनी एकलो कोण तरी येता. ओके. म्हाजो फोन घेतलेलो पळय तेन्ना तेणी आनी कोणाक फोन मारलेलो, ते रोखडेच येयले थंयसर. ओके. तेंच्यांनी मारलें तुका? हय. कोण येयलो एकटो तुजो? हांव तेंच्या वांगडा झगडटालो न्हू फेस टू फेस, तो फाटसून येवन केन्ना मारलो तो, म्हाका कांयच कळोंक ना कितें. कितें मारलें रे? चाकू मारला. चाकू मारलो तुजेर? कितले जाण आसले मारपाक तुका? मारपाक म्हाका तो एकलो पयलीं थापडां मारतालो, सीसीटीव्ही दिसला तो, आनी तो चाकू मारला. तुका डायरेक्ट खळयन उडयलो? हय, म्हाका कळयेन दुखलून उडयल्लें. आनी कोण? आनी बाकीचे ते भुरगे आहले ते तेंचेच भुरगे दिसता, मात ते म्हाज्या आंगार येयले. आं रे. हय, आंगार येयल्ले तेंच्यांनी म्हाज्या हात उखलूंक ना. ओके, सो मारपी हे तुजे हय. दोग जाण ते आसले? तेंच्या वाटेन उलयताले सपोर्ट करी.